Hi everyone. So today we are going to start with a new chapter in political science or civics, which we call, okay, chapter number 11, and the name of the chapter is Pillars of Indian Democracy. Okay, now what do we understand by a democracy? Democracy म्हणल्यार कितें? Okay, so democracy is a kind of government. Okay, it is a kind of government in which the rule is of the people of that particular country. Okay, so we know that. Okay, आमकां खबर आसा की ह्या संवसारान कितलेशे देश आसा, रायट? सो हे सगळे जे देश आसा हांकां चलोवपा खातीर एक भशेची गव्हर्मेंट जाय पडटा. ओके, खूब कितें कामां आसता न्ही देशान भितर. सो हे सगळे कामां करपा खातीर ओके एक गव्हर्मेंटाची गरज आसता, रायट? सो आतां हें जें गव्हर्मेंट आसा, जर हे गव्हर्मेंटान भितर लोकांचो चड पावर आसा, ओके, लोक जर आपल्या रुलर्सांक किंवा लिडर्सांक जर निवडून हाडटात, ओके ओके, जे मुखार वचून रूल करतले, जाल्यार तसल्या गव्हर्मेंटाक आमी डेमोक्रेटीक गव्हर्मेंट म्हणटात. ओके, बट जर सपोज से खंयच्याय एक देशान भितर एकूच मनीस आसा आनी तेच मनशान जे तोच मनीस जे कितें सांगता त्याच प्रमाणे सगळेंच जर जाता, जाल्यार तसल्या देशाक तसल्या देशाक किंवा तसल्या गव्हर्मेंटाक, त्या देशाच्या गव्हर्मेंटाक आमी डेमोक्रेसी म्हणनात. ओके, ताका डिक्टेटरशीप म्हणटात. ओके, किंवा मोनार्की आमी म्हणपाक शकतात. लायक एक एकटो राजा आसतलो आनी तोच राजा सगळे डिसिजन घेतलो. ओके, बट आमच्या देशान तशें ना. ओके, आमच्या देशान भितर ओके डेमोक्रेसी आसा. आतां हाजें मिनींग कितें? डेमोक्रेसी म्हणल्यार ओके आमी आमचे लिडर्स निवडून हाडटा. ओके, आमच्या लिडर्सांक ज्यो पावर्स आसा त्यो पावर्स तांकां जरी कॉन्स्टिट्युशनांतल्यान मेळटा, बट हे पावर्स तांकां दिवपी कोण? हे पावर्स आमी तांकां आमी दितात, रायट? आतां हे जे पावर्स आसा, ओके, आतां हे पावर्स ते बरे भशेन एक्सरसायज करपाक शकतात, ताजो बरो वापर करपाक शकतात किंवा वायट करपाक शकतात, ते तांचेर डिपेंडंट आसता. ओके, जर बरें करता जाल्यार मुखार परते ते निवडून येतले. ओके, आनी एकदां तांकां चान्स मेळटलो ओके रूल करपाचो. बट जर ते सारकें काम करिना, त्या पावर्सांचो सारको यूज करिना, जाल्यार तांकां मुखार वचून परते आमी निवडून हाडची ना. ओके, सो आमी आतां डेमोक्रेसी हें डिटेलान मातशें समजून घेवया. पिलर्स ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी. सो डेमोक्रेसी म्हणल्यार कितें तें तुमकां कळ्ळें आसतलें. ओके, डेमोक्रेसी म्हणल्यार तसलें एक गव्हर्मेंटाचें सिस्टम जातून भितर लोकांचो पावर आसता. ओके, लोकांचे पावर जे आसा ते ताका चड इम्पॉर्टन्स आसता. ओके, आतां आमचो देश एक खूब विशाल देश, खूब व्हडलो देश. 28 राज्य आसात, कितलेशे युनियन टेरिटरीज आसात. ओके, 7-8 युनियन टेरिटरीज आसा. आतां हे व्हडलो देश चलोवपा खातीर ओके वेगवेगळे भशेचे सिस्टम जाय पडटले. ओके, सो हे आमचे डेमोक्रेसी जे आसा ताका 4 पार्टान आमी डिवायड करपाक शकता. ओके, आमची डेमोक्रेसी, इंडियन डेमोक्रेसीक आमी 4 पार्टान डिवायड करपाक शकता. ओके, आतां तातूंत डेमोक्रेसीच्या 4 पार्टान वचचे पयलीं हांव तुमकां सिंपल टर्म्सान सांगता की हे डेमोक्रेसी जे आसा तातूंत भितर हे वेगवेगळे डिविजन्स कशे जाल्ले आसा. ओके, कोणी केल्या ह्यो डिविजन्स? लायक जेन्ना आमचो देश आजाद जालो, ओके, 15 ऑगस्ट 1947, ओके, तेन्ना देश चलोवपा खातीर एक सेट ऑफ रुल्साची गरज पडली. ओके, खंयचेय देश जर चलोवपाक जर जाय जाल्यार ताजे खातीर एक सेट ऑफ रुल्साची गरज पडटा आनी ह्यो रुल्स खंय तरी बरयल्ल्यो आसपाक जाय. आमच्या देशान भितर ह्यो रुल्स ज्या जाग्यार बरयल्ले आसा, ज्या बुकान बरयल्ले आसा, त्या बुकाक आमी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया म्हणटात. आनी तातूंत जे रुल्स बरयल्ले आसा त्या रुल्साचे प्रमाणे आमचो देश चलता. आनी हे आमच्या डेमोक्रेसीचें किंवा आमच्या गव्हर्मेंटाचें, डेमोक्रेटीक गव्हर्मेंटाचें जे डिविजन्स आसात 4, तेवूय ओके, इनफॅक्ट 3 डिविजन जे आसा ते कॉन्स्टिट्युशनान भितर जाल्ले आसा. ओके, ताजे प्रमाणे आमी हे डिविजन्स पळयतात. ओके, आतां कॉन्स्टिट्यूशन म्हणल्यार कितें तें हांवें सांगलें तुमकां. कॉन्स्टिट्यूशन म्हणल्यार दे आर द सेट ऑफ रुल्स according to which the government of a country is going to govern the nation. Okay, is going to rule the nation, is going to take the decisions in accordance
विथ द प्रोविजन्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. जे कितें बरयल्लें आसा प्रोविजन्स, त्या प्रोविजनाच्या प्रमाणे तांकां डिसिजन्स घेवचे पडटा. ओके, सो आमच्या देशान भितर हे जे पार्लिमेंटरी डेमोक्रेटीक गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. ओके, आतां हांगा एक क्वेश्चन अरायज जाता, आमच्या देशाक पार्लिमेंटरी डेमोक्रेटीक कित्याक म्हणटात? ओके, आमच्या देशाक पार्लिमेंटरी डेमोक्रेटीक त्या खातीर म्हणटात बिकॉज आमच्या देशान भितर पार्लिमेंट आसा, पार्लिमेंटरी सिस्टम आसा, जे लॉज आसात. ओके, सो एक सेट ऑफ लॉज जे आसा ते कॉन्स्टिट्यूशनान ऑलरेडी बरयल्लें आसा. बट आमचो देश एक व्हडलो विशाल देश आनी तातूंत खूब डायवर्सिटी आसा, खूब भशेचे लोक रावतात, वेगवेगळी भाशा आसा. सो जे रुल्स तेन्ना बरयल्ले 1947 ते सेम रुल्स आतां मेरेन सुद्दां लागू जातले अशें ना, तातूंत भितर चेंजीस हाडचे पडटा. सो हे लॉज चेंज करपाचे, नवे लॉज हाडपाचे हें काम कोण करता आमच्या देशान भितर? आमी जांकां इलेक्ट करून हाडटात आनी हे लोक खंय बसतात? ते पार्लिमेंटान बसतात. ओके, तांकां लेजिस्लेटर्स म्हणटात आमी. तो फुडें पळयतले आमी. सो ते आमच्या देशान पार्लिमेंट आसा म्हणून आमच्या देशाच्या डेमोक्रेसीक ओके किंवा गव्हर्मेंटाक पार्लिमेंटरी डेमोक्रेटीक गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आमी म्हणटात. ओके, आतां आमच्या देशान भितर हे जे गव्हर्मेंट आसा, ओके, डेमोक्रेटीक गव्हर्मेंट जी आसा आमच्या देशाची, ते 2 लेवलाचेर काम करता. ओके, एक सेंट्रल लेवलाचेर, ओके, दिल्लीन जे बसतात लोक, ओके, आनी एक स्टेट लेवलाचेर लायक गोंयान भितर हे जे स्टेट गव्हर्मेंटाचे लोक चडशे पणजेन आसतात. रायट? सो जे सेंट्रल लेवलाचेर काम करतात लोक ताका आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटात आनी जे स्टेट लेवलाचेर काम करतात ताका आमी स्टेट गव्हर्मेंट म्हणटात. गव्हर्मेंट म्हणल्यार कितें? गव्हर्मेंट म्हणल्यार हे दीज आर द ग्रूप ऑफ पीपल. हे एक म्हणल्यार थोड्याशा लोकांचो हो ग्रूप, ओके, जे रूल करतले किंवा डिसिजन्स घेतले, ओके, लोकां खातीर. इज द क्लियर टू एवरीबडी किंवा देशा खातीर. रायट? सो द युनियन लेवलाचेर जे गव्हर्मेंट आसा, युनियन किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंट आमी म्हणटात, इट अप्लायज टू द होल कंट्री. तांचे जे रुल्स आसा, तांचे जे डिसिजन्स आसा ते आख्ख्या देशान भितर लागू जातले. वेरेज जे स्टेट गव्हर्मेंट आसा, ओके, स्टेट गव्हर्मेंटाचे जे डिसिजन्स किंवा रुल्स, कायदे जे आसा ते त्याच पर्टिक्युलर स्टेटीन भितर लागू जातले. लायक गोंयान जी स्टेट गव्हर्मेंट आसा, गोवा स्टेट गव्हर्मेंट, तांचे रुल्स, तांचे डिसिजन्स गोंयान भितरूच लागू जातले. ते महाराष्ट्रान लागू जावचे ना. महाराष्ट्रा खातीर महाराष्ट्राचे वेगळे रुल्स आनी कायदे आसतले. ओके, क्लियर आसा? हांगा मेरेन क्लियर आसा सगळें? नाव हे जे गव्हर्मेंट ऑफ एट युनियन आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंट आमची आनी स्टेट गव्हर्मेंट, दरेक स्टेटीची 28 स्टेटीची स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट, हे दोनी मेळोन आमी आमच्या देशाच्या फूल गव्हर्मेंट सिस्टमाक, आख्ख्या ह्या गव्हर्मेंट सिस्टमाक कितें म्हणटात? फेडरल गव्हर्मेंट सिस्टम म्हणटात. ओके, कितें म्हणटात आमी ताका? फेडरल गव्हर्मेंट सिस्टम. एक्झॅक्टली ताका फेडरल गव्हर्मेंट म्हणटात. रायट? आतां हे आमच्या देशाच्या फेडरल गव्हर्मेंटाचे 4 मेन पिलर्स आसात. ओके, सो पयलो जो पिलर आसा ताका आमी लेजिस्लेचर म्हणटात, दुसरो जो आसा ताका एक्झिक्युटीव म्हणटात आनी तिसरें ज्युडिशरी आनी जे चवथें आसा, ओके, हें खूब इम्पॉर्टंट. रायट? सो हाका आमी कितें म्हणटात? मिडिया म्हणटात. रायट? लेजिस्लेचर, एक्झिक्युटीव, ज्युडिशरी आनी जे चवथें आसा ताका मिडिया म्हणटात. बट एक कॅच आसा हांगा, हें जें मिडिया आसा इट इज नॉट द ऑफिशियल पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. ओके, हें गव्हर्मेंटाचें ऑफिशियल पार्ट न्ही. हाजे बद्दल कॉन्स्टिट्यूशनान प्रोविजन्स ना, कॉन्स्टिट्यूशनान भितर हाजे बद्दल बरयल्लें ना. जरी बरयल्लें ना, दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पिलर ऑफ द इंडियन डेमोक्रेसी. तें कशें तें तुमकां फुडें कळटलें. ओके, आतां आमी फर्स्ट पिलर ऑफ डेमोक्रेसीचेर कॉन्सन्ट्रेट करया, दॅट इज लेजिस्लेचर. ओके, द फर्स्ट पिलर लेजिस्लेचर. सो हे लेजिस्लेचराचें काम कितें? ओके, खंयच्याय देशान भितर जर लेजिस्लेचर आसा, ओके, जाल्यार ते लेजिस्लेचराचें काम कितें? लेजिस्लेचराचें काम मेकिंग लॉज. ओके, लेजिस्लेचर लॉज तयार करता, हे कायदे जे आसा ते तयार करता. ओके, सो आमच्या देशाचे जे कायदे आसा ते आमच्या पार्लिमेंटान जाता. ओके, देशाचें सेंट्रल गव्हर्मेंट जें म्हटलें तें पार्लिमेंटान जाता आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे जे लॉज आसा ते स्टेट असेंब्लीन भितर जाता. ओके, सो द इंडियन लेजिस्लेचर, ओके,
because we have two types of legislators, okay, legislature. One is at the central level and the other one is at the state level. त्या खातीर आमी ताका कितें म्हणटात बायकॅमरल लेजिस्लेचर म्हणटात. ओके, दॅट इज वी कॉल इट एज सॉरी आमच्या देशां भितर दोन लेवलाचेर लेजिस्लेशन जाता. ओके, एक सेंट्रल लेवलाचेर आनी एक स्टेट लेवलाचेर. स्टेट लेवलाचेर कितें आसा तें फुडें पळोवया. ओके, आतां सेंट्रल लेवलाचेर जें लेजिस्लेचर आसा तातूंत भितर दोन पार्ट आसा. ओके, एक पार्ट जें आसा तें राज्यसभा आनी दुसरें जें आसा तें ताका आमी लोकसभा अशें म्हणटात. ओके, आतां हें लोकसभा किंवा राज्यसभा कितें? हें लोकसभा आनी राज्यसभा हो एक जागो, ओके, जें खंय आसा दिल्लीन भितर आसा आनी हे दोगांयकूय मेळोन आमी कितें म्हणटा तांकां दिस बोथ कंबायन्ड इज कॉल्ड एज द पार्लमेंट ऑफ इंडिया. कितें म्हणटा आमी ताका पार्लमेंट ऑफ इंडिया, जाची नवीच बिल्डींग ओके रिसंटली इनॉग्रेट जाल्या. ओके, सो राज्यसभाक आमी अप्पर हाऊस किंवा कावन्सील ऑफ स्टेट्स म्हणटात आनी लोकसभाक आमी लोअर हाऊस किंवा हाऊस ऑफ पीपल म्हणटात. ओके, हे राज्यसभान किंवा लोकसभान भितर ओके जे मेंबर्स आसात, ओके, जे लेजिस्लेशन्स हाडटले, जे लॉज तयार करतले, हे लोकांक आमी निवडून हाडटात. ओके, सो थोडे लोकांक आमी डायरेक्टली निवडून हाडटात, डायरेक्टली इलेक्ट करतात आनी थोडे लोकांक आमी इनडायरेक्टली इलेक्ट करतात. सो ज्या मेंबर्सांक आतां हांचे जे मेंबर्स आसा हे राज्यसभेचे आनी लोकसभेचे तांकां आमी मेंबर्स ऑफ पार्लमेंट अशें म्हणटात. ओके, सो लोकसभेचे जे मेंबर्स आसा तांकां आमी डायरेक्ट इलेक्ट करता. दर एक 5 वर्सान लोकसभाची इलेक्शन जाता आनी तेन्ना आमी वोट घालून 18 वर्साचे वयर जे कोण लोक आसा ते वोट करतात आनी आपले मेंबर्स ऑफ पार्लिमेंट जे आसा ते चूज करतात. वेरएज राज्यसभा ओके राज्यसभाचे मेंबर्स ते इनडायरेक्टली इलेक्ट जातात. आमी आमच्या स्टेट असेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या टायमार जे MLAs चूज करतात, MLAजांक जांकां इलेक्ट करतात ते MLAs वोटींग करतात आनी राज्यसभाचे मेंबर्स जे आसा ते थंयच्यान निवडून येतात. इज दॅट क्लियर? येस, दिस इज एट द सेंट्रल लेवल. हे आमचे सेंट्रल लेवलाचेर ताका आमी पार्लमेंट म्हणटात. सो देर आर 2 हाऊसेस ऑफ द पार्लमेंट. One is the Rajya Sabha and the Lok Sabha. What is their job? What is the purpose that they are serving? Their purpose is to make laws. The purpose of the members of Rajya Sabha and Lok Sabha is to make laws for the whole country. Okay, making laws for the whole country. Now at the state level, what is the case? At the state level also, there will be 2 types. Sometimes there will be 2 types of houses. Okay, 2 types of legislators. Okay, so certain states which are having 2 state legislature levels, okay, they are called as bicameral bicameral states. Okay, and there are some state in our country where there is only one particular legislation level. Okay, so they are also called as, you can call them as houses or you can call them as assembly. Okay, so 6 states of our country. Okay, there are 6 states of our country, like Uttar Pradesh is there, Telangana is there, Karnataka is there. So these are some big states with big population. Okay, तांची population चड आसा, जनसंख्या चड आसा. त्या पर्टिक्युलर स्टेट्सांनी 2 लेवल्स आसतले लेजिस्लेचराचे. एक म्हणटा ती लेजिस्लेटिव्ह कावन्सील आनी दुसरें म्हणटा तें लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. वेरएज थोडे स्टेट्स जे ल्हान स्टेट्स आसा लायक गोवा स्टेट आनी आनीकूय जे स्टेट्स आसात ओके उरलेले हे 6 स्टेट्सांक जर सोडले आमी बाकीचे जे 22 स्टेट्स आसात 22 स्टेट्स तातूंत भितर एकूच लेवलाचेर लेजिस्लेशन जाता आनी ताका आमी लेजिस्लेटिव्ह म्हणटात. सो ज्या जाग्यार हांचे मेंबर्स बसतात ओके ताका आमी लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली म्हणटात. ओके, MLAs बसतात त्या जाग्याक आमी कितें म्हणटात लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली म्हणटात. ओके, वेरएज ताका विधानसभा सुद्दां म्हणपाक जाता. ओके, लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली किंवा विधानसभा म्हणटात. वेरएज ज्या जाग्यार MPs बसतात, मेंबर्स ऑफ पार्लमेंट बसतात तांकां आमी ओके लोकसभा किंवा राज्यसभा अशें म्हणटात.
Is that clear to everybody? So this is at the central level, this is at the state level. Now this is how we understand the legislator part of our democracy. What is their main job? The main job is to make legislations or make laws for the country. It is the parliament. For the state, it could be legislative council plus legislative assembly, or it could be legislative assembly only. Smaller states, unicameral legislature. Bigger states, bicameral legislature. Which are the states? Telangana, Karnataka, Uttar Pradesh. Okay, these are the states with the bicameral legislature. Is that very clear to everybody? Okay, so the Rajya Sabha and the Rajya Sabha and the Lok Sabha part we will understand in the next video. Thank you.